नमस्कार गोंयकारांनो, सगळ्या गोंयकारांक म्हजो माये मोगाचो येवकार। आज हांव तुमच्या मुखार घेवन आयलां सगळ्यांची आवडीची चिकन शाकुती। हांवें घेतला 1 किलो चिकन। सुरवातेक हे चिकन आमी मॅरिनेट करून दवरपा जाय। मॅरिनेशना खातीर आमकां लागतली आले लसणूची पेस्ट। तर करूया आमी ग्रीन पेस्ट। ग्रीन पेस्ट करपा खातीर आमकां जाय लसणूच्यो पाकळ्यो। तर हांवें 10-12 लसणूच्यो पाकळ्यो घेतल्यात। 4 जित्यो मिरसांगो, 1.5 इंच आलें आनी ओली कोथमीर। हितून घालता 1 चमचो हळद आनी थोडेशें उदक घेवया आनी बारीक वाटुया। ग्रीन पेस्ट आमची तयार आसा। ही ग्रीन पेस्ट सगळी आमी काडून चिकनाक लावया आता। त्याच बरोबर हांव घालता अर्दो चमचो मीठ। तुमकां कमी दिसता जाल्यार आनीकूय थोडें घालात। ही पेस्ट आता बरी चिकना लावून मिक्स करून 1 वरभर धापून दवरुया। एक किल चिकनाचो मसालो काडपा खातीर हांवें घेतल्या 13 सुक्यो मिरसांगो, बारीकसो कुडको पत्री, 15 लवंगां, 15 मिरयां, 3 पाकळ्यो दगड फूल, 1.5 इंच तिकी, 2 चमचे सुक्यो कोथमिऱ्यो, 1 चमचो बडीशेप आनी 1 मोठो कांदो हांवें असो उबो चिरून घेतला। तर हो सगळो मसालो आमी भाजुया। कायल गरम जावपा लागली की तेतून घालता हांव 2 चमचे तेल। उबो चिरिल्लो कांदो घालुया। कांदो मातसो मोव जावपा जायसर तो बरो भाजुया आमी। कांदो आमचो बरो तांबडो जावपा लागला म्हणटकीर हांव तेतून हो सगळो मसालो घालता। तो मसालो 1-2 मिनटां खातीर बरो भाजुया। हो गरम मसालो 2 ते 3 मिनटां खातीर बारीक गॅसार हांवें बरो भाजून घेतला आनी मसाल्याक बरो घमघमीत वासूय सुटला। म्हणटकीर हांव गॅस बंद करता आनी हे मातशें थंड जायसर दवरुया।
तेच कायलीन हांव सोयी भाजपाक घालता। 1 किलो चिकनाक 1 नाल्लाची सोय पुरो जाता। बारीक गॅसार बरी सोय भाजून घेवया। सोय भाजता आसतना कायलीन हांवें आनीक तेलूय घेवना। मसालो भाजिल्लो तो तेल मातशें उरलांच आसतलें कायलीक, तेजेरूच सोय भाजुया। सोय आमची बरी भाजून आयल्या म्हणटगीर ही आतां काडून घेवया। मसालो आमचो न्हिवून आयला म्हणटगीर हो मिक्सरान घालून आतां वांटून काडुया। थोडेशें उदक घालुया। भाजिल्ली सोय आतां थंड जाल्या म्हणटगीर ही आतां हांव मिक्सरान घालून बरी वांटून काडटा। वाटपा खातीर हांवें घेतला 1 कप उदक। हांगा आमचो गरम मसालो आनी भाजिल्ले सोयेचें वाटण दोनी तयार आसा। हांवें हांगा एक मोठो कांदो बारीक चिरून दवरला आनी एक मोठे टमाट बारीक चिरला। आतां करुया फोडणेची तयारी। तोपान हांव घेता 2 ते 3 चमचे तेल। तातून घालुया कांदो, कांदो मातसो तांबडो जायसर बरो तळसुया तो। कांदो आमचो बरो तांबडो जावपा लागला म्हणटगीर हांव घालता टमाट। टमाट बरें तळसुया। टमाट आमचें बरें शिजलां, मोव जालां सामकें। आतां तेतून घालुया मॅरिनेट केल्लें चिकन। चिकन बरें वरभर मॅरिनेट करून दवरलें की ताका रुचूय बरी वेगळी लागता। चिकन धापून एक 10 मिनटां खातीर शिजपा दवरुया। चिकन आमचें बरें शिजपा लागलां आनी चिकना उदकूय बरें सुटलां।
चिकन धापून परत एक 10-15 मिनटां खातीर शिजपा दवरुया. गॅस मोठी दवर नाकात, गॅस मिडियमूच दवरल्यार जाता. चिकन आमचें बरें शिजून आयलां. दवल्यान अशें चिड्डोवन पळयात. शिजून आयलें की आमी आमचें वाटण घालुया. मसाल्याचें वाटण आमचें. आनी ही आमची वाटून दवरिल्ली सोय. चिकन तुमकां कितलें दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे उदक घालात. गॅस आतां मोठी करून दवरुया. तुमकां जर मीठ कमी आसा अशें दिसता जाल्यार तुम्ही मीठ घालपाक शकतात. चिकनाक बरो खतखतो येवपाक लागलो की तेतून हांव पिळटा अर्दो लिंबू. बरें चाळून घेवया. चिकनूय आमचें बरें शिजपाक लागलां. म्हणटकीर आतां हांव गॅस बंद करता. गोवन स्टायल चिकन शाकुती तयार आसा. ही शाकुती तुम्ही नक्की ट्राय करून पळयात.